नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, काल मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्याच्या भायर म्हणजे अल्तिनो जो महालक्ष्मी बंगलो आसा मुख्यमंत्र्याच्या ऑफिशियल निवासस्थान, ताच्या भायर पावसान एक झाड मोडून पडलें आणि हे झाड पडलें ते बाबू कवळेकराच्या गाडयेचेर. नशिबान थंय गाडये कडेन कोण नाशिल्लो. बाबू कवळेकर आनी ताचे जे वांगडा आशिल्ले ते सगळे मुख्यमंत्र्या कडेन गेल्ले एक मागणी घेवन, जी सातत्यान फाटलीं 23 वर्सां धनगर कम्युनिटी ही राज्य सरकारा कडेन करता आनी केंद्र सरकारा कडेन करता. तर ती मागणी कितें, की धनगर कम्युनिटीचो आस्पाव हो एसटी कम्युनिटीक जावचो गोंयच्या. आता ही मागणी जेन्ना 2000च्या आसपास 2001-2002 हे जेन्ना काळात जेन्ना सुरू जाल्ली, तेन्ना आमी तेन्ना एक मत मांडिल्लें की धनगरांक गोंयच्या एसटी कम्युनिटीक स्थान मेळप म्हणजे सेंट्रल लिस्टांत तांचें थंय नांव येवप हें तशें डिफिकल्ट आसा. राज्य सरकारान तशी केस तयार करची पडटली, तशें एक प्रपोजल तयार करचें पडटलें आनी जस्टिफाय करचें पडटलें की धनगर कम्युनिटी ही भटकी कम्युनिटी जी दोंगरांचेर रावता, जांचे पशुपालन हो प्रमुख व्यवसाय, शेती हो तांचो व्यवसाय, दोंगराचेर शेती करप, नाचणें करप, बाकीचे पाकड करप, वरी करप, अशें करून हे कम्युनिटीन आपलो उदरनिर्वाह कितलींशींच वर्सां म्हणजे पिढ्यान पिढ्या ताणें केला. आणि तांची भाशा वेगळी, तांचो कल्चर वेगळो म्हणजे संस्कृती तांची वेगळी, देव देवस्की तांची वेगळी आणि देवाक भजपाची पद्दत सुद्धा तांची वेगळी. अशें सगळें आसतना धनगर कम्युनिटीक एसटीचो स्टेटस मेळूना ताची कारणां खूब वेगळीं आसा. आणि त्या सरकारांनी म्हणजे हांव राज्य सरकाराचें म्हणटा, धनगराची केस जशी जावपाक जाय आशिल्ली, जशी मांडपाक जाय आशिल्ली तशी मांडूना. आणि ताका लागून सेंटराच्या म्हणजे केंद्राच्या जे लिस्ट आसा तांचे जे जाती लिस्ट आसा त्या लिस्टांत एसटी कम्युनिटीन तांचो आस्पाव जावपाक शकलो ना. आता किमान अशे 2-3 तरी वेळा अशे प्रकार घडले की केंद्रीय जे ट्रायबल अफेअर जी मिनिस्ट्री आसा ती आणि रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया ह्या दोगांनी धनगरांक गोंयच्या एसटी स्टेटसान घालपाक नकार दिला. आनी ताची कारणांय स्पेसिफीक आसा. ताची कारणां अशीं आसा की महाराष्ट्रांत धनगर कम्युनिटीक ओबीसीचो दर्जो आसा, पण तांणी विमुक्ती म्हणजे भटकी जमात ह्या कॅटेगरींत तांकां स्थान दिलां. सो त्या हाज्या खातीर त्या स्टेटसाक लागून तांकां महाराष्ट्रांतल्या धनगरांक थोडेशे चड सवलती मेळटा, पूण स्टेटस ना, एसटीचो स्टेटस ना. ज्या राज्यांत सादारण 1 ते 1.5 कोटी हे धनगराचें पॉप्युलेशन आसा, म्हणजे सादारण अशें म्हणटा की एक सरासरी एक 10% आसपास सुद्धा तांचे पॉप्युलेशन वचूंक शकता, 10 ते 13% अशें म्हणटा. तरी सुद्दां ज्या राज्यांत एसटीच्या स्टेटसाक ती कम्युनिटी पावना किंवा एसटीचो स्टेटस त्या कम्युनिटीक मेळना, त्याच नांवाचो स्टेटस म्हणजे त्याच धनगर ह्या नांवाक गोंयांत एसटी स्टेटस कसो मेळपाक शकता, हो प्रश्न आमी त्या टायमार उपस्थित केल्लो. आणि आयज कितलेशे वर्सांनी ते परत एकदां सिद्ध जालां की राज्य सरकारान जी केस मांडपाक जाय आशिल्ली, जे आर्ग्युमेंट करपाक जाय आशिल्ले केंद्रीय जे आयोगा कडेन, ते व्यवस्थीत जाले ना. मिनिस्ट्री कडेन गोंयच्या धनगराची केस जाय तशी फावो तशी पावली ना. खंयच्या तज्ञांनी ही केस मांडल्या, कशे तरेन मांडल्या आमी नकळो, पूण तशी जी मांडल्या ती केंद्रीय रजिस्ट्रार जनरल जो आसा, सेंट्रल रजिस्ट्रार जनरल, ताका पयलीं ती मानवली ना. आणि उपरांत ताणें जे एक रेकमेंडेशन दिवपाक जाय की यस दे डिजर्व टू बी इन एसटी लिस्ट, तेंय तांणी दिवना. ताका लागून जी ट्रायबल अफेअर मिनिस्ट्री आसा ताणें परत एकदां गोंयची मागणी, गोंयच्या धनगर कम्युनिटीची मागणी फेटाळून लायल्या. आता हे वर्सांची वर्सां हें चल्लां. गोंयचे धनगर हे प्रामुख्यान पेडणे, बिचोली, सत्तरी, सांगें मदीं धारबांदोडा, केपें, काणकोण ह्या सगळ्या भागांत ह्या पट्ट्यांत म्हणजे सह्याद्रीच्या लागीं आशिल्ले हे सगळे गांव हांगा ही कम्युनिटी आसा. आणि प्रत्येक धनगर
जे थंयची त्या भागातली कम्युनिटी आसा तेंचे वेगळे वाडे आसा. तांचे रावप हें बाकीच्या समाजापासून ते पयलींच्यानच वेगळे रावता. कारण ज्या परिस्थितींत ते रावताले, ज्या परिस्थितींत ते उदरनिर्वाह करताले, तो काळ खूब टफ आशिल्लो. रावपाक सारकें घर ना, जे उत्पन्न ते काडटा तें पुरेशें नासतालें. ज्या तरेन तांकां शिक्षणाची एक खंय तरी एक सवलत जाय आशिल्ली ती तांकां मेळनाशिल्ली. कारण गोरवां घेवन आनी परत बोकडां घेवन, त्यो म्हशी घेवन फिरप खंय? आनी फिरता फिरता भुरगीं तांच्या वांगडा, ती गोरवां तांच्या वांगडा, म्हशी तांच्या वांगडा आनी बोकडां तांच्या वांगडा. अशें करता करता सगळो दीस हो तांचो जंगलांनी, दोंगरांचेर आनी वेगवेगळ्या अशा दुर्गम भागांत वतालो. आयज कालांतरान सगळी परिस्थिती बदलल्या. हे खरे गिरिजन. जशे गोंयची एसटी कम्युनिटी हे गिरिजन, तशे हे सुद्दां धनगर हे गिरिजन. जर ते मागणी करता एसटी स्टेटस आमकां मेळपाक जाय म्हणून, तातूंत कांयच चूक ना. ती मागणी परफेक्ट आसा. ती मागणी जेन्ना ऑफिशियली जेन्ना राज्य सरकार जेन्ना फॉरवर्ड करता, तांचे प्रपोजल जेन्ना फॉरवर्ड करता, ते व्यवस्थीतपणान ताचो सोशल जो एंगल आसा, सोशल जो अभ्यास आसा, त्याच्या सकट तांचे प्रपोजल सारके वेवस्थीत वचपाक जाय आशिल्ले. तें गेलें ना. तांचें जिवनमान कशें, तांचो इतिहास कसो. बहुतेक गोंयचे चडशे धनगर हे आयदर कर्नाटकांतल्यान म्हणजे मराठी प्रदेशांतल्यान कर्नाटकाच्या गोंयांत सकयल देंवल्या, किंवा ते महाराष्ट्रांतल्यान सकयल देंवल्या आनी ते गोंयांत रावताले आनी परत महाराष्ट्रांत वताले. असो असो तो खूब वर्सां चलतालो. पूण ते बेजिकली गोंयकार, ते गोंयचे. आतां तांची नातीं गोतीं हीं खुबशीं अशीं महाराष्ट्रांत किंवा कर्नाटकाच्या बॉर्डर एरियेंत तांची नातीं गोतीं आसा. कारण एक काळ असो आशिल्लो की जशें आमी म्हणटा की हो सावंतवाडीचो भाग आशिल्लो, किंवा कर्नाटकाचो भाग आशिल्लो, आदिलशाचो भाग आशिल्लो, आनी ते सायडीन सोंदेकर किंवा जाका कदंबा राजवट, विजयनगरची राजवट, अशे हे सगळो एक प्रदेश हो. तेन्ना महाराष्ट्र, कर्नाटक, गोवा अशे वेगळे हे भाग नाशिल्ले किंवा वेगळी राज्यां नाशिल्लीं. अशा राज्यांत हे युनायटेड भागांत हे रावताले, एका पट्ट्यांत ते रावताले. आनी गोंयचो जो हो पट्टो जो हांवें आतां सांगला की जो पेडणे, दिचोली किंवा सत्तरी किंवा हो धारबांदोडा, सांगे, हो असो जो भाग आसा हो सगळो त्या प्रदेशाचो एक भाग आशिल्लो. आनी फुडें मागीर तो कर्नाटकाचोय भाग आशिल्लो. सो अशा प्रदेशांत ते रावताले. ताका लागून धनगर हे भायल्यान आयल्या अशें म्हणपाकय मेळना. जशें टायगर रिजर्व आमी जेन्ना म्हणटा आसतना कोण तरी आर्ग्युमेंट करता की ते कर्नाटकांतल्यान खंय टायगर हांगा येता. बाबानू ते कर्नाटकांतल्यान हांगा येना. हो तांचो सगळो कॉरिडॉर, तो अखंड कॉरिडॉर जो महाराष्ट्रांतल्यान कर्नाटकांतल्यान तो गोंया मेरेन पावता, किंवा कर्नाटकांतल्यान तो गोंया मेरेन पावता आनी तो मागीर महाराष्ट्रांत वता. असो एक सगळो कॉरिडॉर मेळून हें टायगर अधिवास जाका आमी म्हणटा तसो. तशें जे आमचे धनगर बांदव आसा ते वर्सांची वर्सां, पिढ्यान पिढ्यो ते ह्या प्रदेशाचो भाग जावन आसा आनी ते खऱ्या अर्थान गिरिजन आसा. पूण ताची केस ही वेवस्थीत कोणें मांडप. सोशल जाका आमी हें म्हणटा, जाका स्टडी म्हणटा, ती त्या लेवलाची सोशल स्टडी ही जाल्या काय कितें. मुळात तांचें पूर्ण जिवन हाचे एक खरें म्हळ्यार एक डॉक्युमेंटरी जावपाक जाय. ते कशें जगता. आजूय धनगरांक थोडीशी आतां सुबत्ता आयल्या, पण तांचो जो स्टेटस आसा, अजुनूय कितलेशेच धनगर हे आजूय खूब कठीण परिस्थितीन जगता. एखादो कोणी आज शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान किंवा नोकरेच्या माध्यमांतल्यान थोडोसो ताचो विकास जाला, आनी खास करून सत्तरीचे धनगर किंवा सांग्याच्या धनगर आतां हळू सामाजीक दृश्ट्या हे फुडारपाक लागल्या, फुडें येवपाक लागल्या. पूण परिस्थिती पूर्ण बदलली ना. तांची परिस्थिती आजूय तशी टफ आसा, कठीण आसा. कुळ्या भागांत एका टायमार वेतांचो वेवसाय हे धनगर कम्युनिटी करताली. तेन्ना वेतां हाडपाक आनी वेतांची ते जे तांचे रोजीरोटी खातीर ते जे करताले, खुर्च्यो आसूं, मागीर ते हाज्यो आसूं, मडक्यो आसूं हाज्यो धाल्याच्यो, अश्यो खुबश्यो गजाली ते करताले. आयज फॉरेस्टाच्या नियमाक लागून तांकां ती वेतांय काडपाक मेळना आनी ती वेतां हाडपाक मेळना. कालांतरान ह्या वेवसायाचेर गंडांतर आयलें आनी तो वेवसाय पुराय बंद जालो.
असे खूपशे व्यवसाय धनगर समाजाचे बंद झाले, कारण फॉरेस्टाचे कायदे कडक झाले. आजकाल तांकां गोरवां सुद्दां ही फॉरेस्ट एरियेन व्हरपाक कठीण जाता. थंयच्यान जर कितें चोरी जाली किंवा आनी कितें जालें जाल्यार सगळे बालंट येवपाची शक्यता आसता. तांकां घर बांदतलो जाल्यार पयलीं कोणाक परमिशन घेवपाची गरज पडनाशिल्ली. जंगलांतलेच कांय अशीं सुकी झाडां किंवा आनी कितें घालून ते आपल्या घराक ते वापरूंक शकताले. आयज तांकां तेंय वापरूंक मेळना. सो अशा परिस्थितीन तांकां तांचो जो स्टेटस आसा तो तरी सरकारान दिवपाक जाय आनी राज्य सरकारान तांची केस ही सक्षमपणान कोण तरी जाणकार जांकां खरोखरच जांकां धनगराचें आयुश्य खबर आसा, तांचे दैनंदीन ज्या तरेन ते संघर्श करता तो जांकां खबर आसा आनी जाणी तांकां लागच्यान पळयल्या अशा मनशांनी फेक न्ही, खंय तरी हवेंतली सगळी इन्फॉर्मेशन गुगला वयल्यान डावनलोड केल्ल्या इन्फॉर्मेशनांतल्यान तो रिपोर्ट तयार करप चुकीचें जातलें. ताका वस्तुस्थिती खबर आसची पडटली आनी तो गांवांतलो मनीस आसचो पडटलो. तो शहरांत रावन गांवांतले रिपोर्ट तयार करपाक शकचो ना, कारण थंय लायफ वेगळें आसा. तांचे खाणा जेवणा पासून, तांची जे कुझीन आसा ताज्या पासून, तांची रावपाची पद्दत, तांची घराची पद्दत, तांचे जगणें मरण हें सगळें देव देवस्की, तांचे रिच्युअल्स जांकां लागच्यान खबर आसा आनी तांणी केल्लो संघर्श हो प्रामुख्यान खबर आसा. अशा लोकांनी हो रिपोर्ट तयार करपाक जाय आनी थंय तो आर्ग्युमेंट करपाक जाय. सेंटराक वचून तो आर्ग्युमेंट करचो पडटलो, सांगचें पडटलें तांकां, समजावन सगळें हें करचें पडटलें आनी सांगचें पडटलें की बाबा हे ताचे हकदार, हांकां तें मेळपाकच जाय. पूण तें जायना. निवडणूक लागीं आयली काय हे विशय तापता, हे विशय मागीर पॉलिटिकल खंय तरी टर्न घेवन लागता. निवडणूक जाली काय हे विशय आशिल्ले तशे खंय तरी बासनात पडटा आनी कॉम्युनिटी मात जे प्रामाणीकपणान प्रयत्न करता ते निर्शेता आनी ओग्गी बसता. राजकारण्यान तो विशय आसता, पण सर्वसामान्य मनशाचें कितें? गव्हर्मेंटूय केन्ना केन्ना अशा जे ट्रायब आसूं नाजाल्यार ते ओबीसी आसूं किंवा आनी कितें आसूं तांकां आतां अशा कम्युनिटीक लागीं दवरून तांकां राजकारण सोंपें जाता. पूण कम्युनिटीचें तातूंतल्यान कितें कल्याण जाता हाचो विचार एकदां आतां परत एकदां सगळ्यांनीच करपाची गरज आसा. ती वेळ आयल्या. परत एकदां रिजेक्शन जाल्ल्या कारणान आतां हो विशय खंय तरी आनी सिरियस जाला. ताचे सिरियसनेस वळखून आतां राज्य सरकार आनी केंद्र सरकारान ताचेर परत एकदां विचार करचो आमी सगळे मागता. कारण खऱ्या अर्थान सफर जाल्ली कम्युनिटी ही धनगर कम्युनिटी गोंयची, तांचे खंय तरी तांकां न्याय मेळपाक जाय. इश्टानो, आमी हांगा थारता. जर आमी मांडिल्ले विचार, आमी सांगिल्ल्यो गजाली जर तुमकां पडटा जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयलीं तुमचीं मतां कमेंट बॉक्सान घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.